Welcome back to Incoa News. From his modest home in Maina Sange, carpenter and artisan Rajesh Chari continues his family's generation-old tradition of crafting eco-friendly Ganesh idols. Despite daily challenges and long commutes, his dedication to his family and his craft keeps the cherished cultural legacy alive. हे माती काढपा मशीन सगळं स्टार्ट झालंय हे गव्हर्नमेंटान मेले 2 वर्सांनी दिला हेजेर तुमकां फास्ट जाता. हय हेजे फास्ट आतां हे दिल्या पयलीं हातीन काडपाक खूब त्रास जाताले. आतां हे मशीन दिल्यान मातशी हेल्प जाला. आतां तशें आतां जेन्ना हातीन करताले तेन्ना एक गणपती करपाक कितलो टायम लागतालो? 4 वर बी लागयताली. एक गणपती आतां म्हणटा तो 1-2 वरां भितर एक गणपती जाता. फिनिश करून सारको आकृती दिता तुमी. आकृती दिता. 1-1.5 वर भितर करूं आतां कंप्लीट. आनी तुमी मेस्त कामूय बी करता. हय कार्पेंट्री बी करता. हे टर्निंग मशीन पळय हांगा आसा. हे टर्निंग मारपाचें. ते आतां ह्या गणपती लागून ते आतां थंय दवरला. हे पळय हे व्हडलें मशीन. हेय बी घेतले कडेन आसा. राजेश च्यारी बाब, तुमी मायणा जे केपें एरिया आसा, केपें तालुका पडटा, तुमची घरां तुमी गणपती करता चिकन मातयेचे. हें आतां तुमगेली जे गणपती करतात केन्नाच्यान कितलीं वर्सां जालीं करतात? हे आतां करपाक लागले आनी हांव करपाक लागले आतां 25 इयर्स जाले. तेजे पयलीं बापूय करतालो. तेजे पयलीं हांव आज करतालो. आनी आतां कंटिन्यू चालू आहा आमचें. आतां गणपती हे करता ते खंय खंय कितलीशे करता तुमी गणपती? 120 सुमार करतात आमी. हेच फक्त हीच एरिया. ओके. फक्त हेचे पिल्ला, मायणा, कावरे अशे 2 आहा ते एरिया. आनी हे गणपती सोडून तुमगे आनी कितें धंदो आसा? आमगे कार्पेंट्री आसा. आमी कार्पेंट्री वर्क आहा. तेय बी करता काम. तुगेले हेच वेवसाय होच तुजो? आमचो वच आनी कांय ना. आनी कशे तरेन तुमी आतां हेजेर हे आतां तुमगेले धंदो आसा, वेवसाय आसा, कशे तरेन तुमगे जाता? तुमगे घरां कितले लोक आसात? आमचे घरान लोक आमी 8 जाण आसात. एकटो भायर आसा आनी आमी हांगा आहा. आनी तूं मॅरीड? मॅरीड. तुगे तो फॅमिली? बी मॅरीड. तेजी बायल मावडे आसा. सगळे मॅरीड आसा. आतां सगळे तुमगे फॅमिली करता? सगळे सगळे करपा जाणा गणपती? हय, सगळे. आनी पेंट बी गणपती? सगळे ऑलरेडी सगळे पेंट बीट सगळें आमीच करता. आतां ह्यो गणपती चवथ येता, कितले म्हयन्या पयलीं तुमी चालू करता? आमी मे चालू करता. म्हणून मे म्हयन्या कित्याक चालू करता? म्हाका टायम मेळना. भुरग्यांक पावपा पडटा न्ही. म्हणून तो हांव मे म्हयन्याक चालू करता. चालू म्हणल्यार मूर्ती करपा लागता? मूर्ती करपाक चालू करता. आतां आयज हो ऑगस्ट चालू जाल्लो आसा. हय. आतां कितल्योश्यो मूर्ती तुमी केल्या आनी उरल्या करपाक? आतां 80 सुमार जाल्या म्हाज्यो आनी 30 उरल्या. त्यो आतां कवर करतलो रोखडो. आतां हे सगळे चिकन मातयेचे? आनी सगळे. माती खंयची मेळटा तुमकां हांगा? माती दिचोलीसान हाडटा. हांग- शिवोले. हांगा ना? नाही हांगा मेळत ना. कशी तुमी कितली कशी हाडप ती? ट्रकान घालून हाडटा. तेका कितें अशें आतां तुमकां हे गणपती करता इतले तुमगे फॅमिली वेवसाय म्हणल्यार जाता. तुमी आतां सरकार कडल्यान तुमकां कितें आमकां ते सबसिडी दिता न्ही. एक गणपती म्हटल्यार 200 दिता. आनी जे आतां ते चिकन माती तेका हें करपाक ती मिस्त्री आहा म्हणटात. आसा हय. ती गव्हर्मेंटा थ्रू? ती गव्हर्मेंटान दिली. आमकां 2 वर्सां जालीं.